कुडीची आमी काळजी घेवंक जाय आनी आमी घेता. आमी जेवता, खाता, पियेता, वखदां घेता, व्यायाम करता, चलूंक वेता, मेकअप करता आनी जायत्यो गजाली आमी आमच्या कुडी खातीर करता, बऱ्यो गजाली. पूण मनीस म्हणजे फकत कूड न्हय. मागीर कुकामांतलें दुसरें लेत्र आसा का म्हणजे काळीज. हांव ह्या काळजाची खबर उलयना. हें काळीज फकत रगतूच भायर घालता आनी भितर हाडटा आनी भायर घालता तितलेंच. काळीज म्हणजे मनशाची भावना, भोगणां, फिलिंग्स. आमचे विशीं कोणें बरें उलयल्यार आमकां बरें दिसता. आमचे विशीं कोणें वांकडें उलयल्यार आमी दुखी जाता, कित्याक आमकां भोगता भितर. त्या काळजाकूय खाण जाय. आनी तें खाण कशें मेळटा आमकां? आमकां जर बरे इश्ट आसात, इश्टिणी आसात, तांचे कडेन उलयतच आमकां बरें दिसता. आमी जेन्ना एक बरें पुस्तक वाचता, एक बरें फिल्म पळयता, एक बरें गीत आयकता, कांतार आयकता, एक तियात्र पळयता, नाटक पळयता, तांतल्यान आमच्या काळजाक खाण मेळटा. कुकामांतलें तिसरें लेत्र म म्हणल्यार मत. त्या मतीक खाण जाय. देखून आमी इस्कॉलाक वेता, कॉलेजीक वेता, शिकता, वाचता, बरयता, आमचे परस हुशार आसल्या मनशांची आमी आयकता, अंतल्यान आमकां मतीक खाण मेळटा. कुकामांतलें निमाणें लेत्र अ म्हणजे आत्मो. आत्म्याकूय खाण जाय. आनी आत्म्याक खाण कशें मेळटा? मागण्यांतल्यान. आनी आमकां कथोलिकांक मिसांतल्यान आमी बायबल वाचता, बायबल आयकता, हेर खंयचीय धार्मीक पुस्तकां आमी वाचता, आमी रेतिरांक वेता, मागणें करता, अंतल्यान आत्म्याक खाण मेळटा.